आयज हे आमचे एकटे प्रेस कॉन्फरन्स दवरला बिकॉज ऑफ द डिजास्टर मॅनेजमेंट. आता हो डिजास्टर मॅनेजमेंट कालाकोट्यान खूप झालेले आसा. काल एक आंबो पडलो, 4 गाडयो तेज्या पोंदाक पडल्यो, मागीर 2 घरां मोडली आमचे सायडीक, उदक वत्ता सगळ्याक. सो ते पासून आमी आतां पंचायतीन डिसिजन घेतलें की फाल्यांच्यान आमी कम्युनिटी सेंटर आमचो कोरबावाडो बोडकोवाडाशें थंयसर आमचे एक डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम आसतली वीच इज हेडीड बाय अझरुद्दीन आनी सालीस. हे 2 जाण आमचे ते आसतले फ्रॉम 5:30 or 6 o'clock सांजच्या दिसा अप टील द नेक्स्ट डे टील 8 o'clock. ते कितेंय तरी प्रॉब्लम जाय जाल्यार ते कम्युनिटी सेंटरार वचपाचे आनी तांकां मेळपाचें. आतां थंयसर आमी कितें केलां, आमी एक JCP दवरल्या. आमी एशली ताका रिक्वेस्ट केला की सांजच्या दिसा हाडून JCP दवर म्हणून, आनी कितें रातचें कितें प्रॉब्लम जाले जाल्यार आमी फटाफट थंयसर वयतले. आतां अबावट 10 कामदार आसतले आमचे लेबर्स, आनी सालीस तो आपणाची हेक्सो मिशीन घेवन मिशीन घेवन ती झाडां भायर कितें पडटा जाल्यार ते कातरपाक ते रातचे रात वचून ते काम करतले. मागीर हांवें आमचे कडेन 3 कॉन्ट्रॅक्टर आसा. एकलो मोरजकार म्हणून, दुसरो राजेश आनी तिसरो लुईस कायतर. तांकां एका वाड्याक 3 कामां दिलेली आहा. मोरजकाराक 5 कामां दिलेली आसा. सो तांकांय आमी आमचे फोनाचेर मेंबरांक तांकां दिल्या. आनी कितेंय जालें, वाव कोणें चोक जालो कितें जालें जाल्यार तेणेंनी ते नितळ करपाचें पण इमिजिएटली वचून. आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां लोकांक सांगूंक सोदता, जर तर कितें तुमकां प्रॉब्लम येयलो जाल्यार ह्या फोनाचेर नंबराचेर तुमी फोन करपाचो. 8087788547 हो डिजास्टर मॅनेजमेंट फोन नंबर. सो केन्नाय कित्याक आमचे ते हे सगळे वर्कर्स कम्युनिटी सेंटरान आसतले. थंयसर ते रातचे न्हिदतले, थंयसर रावपाक थंयसर सगळे थंयसरूच आसतले. इवन आमचे ड्रायव्हर, आमचो एम्बुलन्स ड्रायव्हर डेनिस, इवन ट्रॅक्टर पासून आसतलो. कितेंय प्रॉब्लम जालो जाल्यार ते ओडपाक पासून तो डेनिस म्हणटा तो आसतलो. आमचे एम्बुलन्सूय आसतले थंयसर. ते सगळे आमी वी आर वेल प्रिपेर्ड फॉर दिस डिजास्टर मॅनेजमेंट फॉर अनदर 6 days एज पर द IMD रिपोर्ट वीच इज गिवन इन द आमकां न्यूजाचेर येता. सो ते पासून आमी हे फावटी प्रिपेर्ड रावल्या. सगळे पंच मेंबर म्हणून लागले आमी प्रिपेर्ड रावया आनी लोकांक हेल्प करया. बिकॉज लोकांचो आमचेर विश्वास आसा. सो आमी आमचो विश्वास लोकांचेर दाखोवंक जाय आनी हे अशें काम आमी इमिजिएटली करपाचें. कित्याक नाजाल्यार हे आमकां बुडटले. आनी आमी काम चालूच दवरलेलें. एक 20 लाखाचें आमी काम व्हडल्यो व्हांव नितळ केल्या, सगळे व्हांव. सो फकत हांगासर गांवांतलें उदक वचून त्या व्हांवान वयता आनी व्हांवानसान आमी ते दर्यान वयता. सो हेजो प्रॉब्लम ना. फकत कितें जालें, पावस देरेपेत येयलो आनी सगळे चुट्टां हे ते ब्लॉक जाले आनी तशें फ्लडिंग जालें मातशें थोडे सुवातेर. लायक चर्चेशीन एक जालें, पंचायतीशीन जालें, बागान जालें थोडे. सो अशें म्हणून आमी ना म्हणना, थोडे फ्लडिंग जालेले आसा. पूण ते मागीर कितें तोंडाशीन चुट्टां बट्टां गेलेली ती काडली आमी आनी तितूर ते आमी सांगोवपा नितळ केल्या. पूण एकूच मागता हांव लोकां लागीं, आमचो हो फोन नंबर आसा. ते फोनाचेर तुमी हो फोन अझरुद्दीना लागीं आसतलो आनी तो होल नायट थंयसर आसतलो. कित्याक केन्नाय तुमी ह्या 100 दिसान प्रॉब्लम आसत. आयज ते 29, फाल्यां ते 29. सो हे आमी क्लिनिनेस करपाक आमी रेडी आसा. परतो एकदां सांग नंबर. 8087788547 रायट. हो आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो फोन नंबर. आनी ह्या फोन नंबराचेर अशें लोकांनी सांगपाचें. आनी सगळ्या 5 मेंबरांनी आमकां रातयाको दिलो म्हणून आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची 2 घरां कोलॅप्स जाल्या. एक नायकवाडो आनी एक उमतावाडो. तांकां आमी 25,000 चॅक दिवपाक केल्या.
कित्याक तेडेन ते आपणाचें थोडें घर तरी सारकें करपाक, बिकॉज दीस इज इट इज इन द बजेट ऑफ द पंचायत. कोणाचें घर तरी मोडलें जाल्यार ताका 25,000 आमी इमिजिएट रिलीफ दिता, रायट, अंडर नॅचरल कॅलॅमिटीज.